The state of Goa is a tiny emerald land on the west coast of the Indian peninsula, endowed with mineral resources such as iron ore, manganese ore, and bauxite. Mining has been the mainstay of Goa's economy ever since its inception in 1950s during the Portuguese regime. However, open cast iron mining saw a real boom after the 1980s due to great Chinese demand. The tiny state of Goa contributed half of India's total iron ore exports before the mining activity came to a grinding halt. The mining boom brought in unscrupulous elements and widespread corruption in the mining sector, leading to extensive environmental destruction, health issues, and social pollution. The central government in 2010 appointed the Shah Commission to study allegations of irregularities of environmental damage in the mining sector. The commission gave a damning report exposing the underbelly of Goa's mining industry and estimating the revenue loss due to illegal mining to rupees 35,000 crores. On 5th October 2012, the Supreme Court of India, relying on the findings of the Shah Commission, stopped the mining operations and transport in all iron ore leases in Goa on a petition of the Goa Foundation. All mines were halted. The heavy machinery and thousands of trucks fell silent in Goa's mining belt for the last 8 years. However, the residents of this area were inhaling fresh air and there were considerable improvement in their health. Ecology of the region was rejuvenated. Several lives were saved from accidents. Many people turned to agriculture as an alternative occupation. But it also had a huge impact on the economy of the region and revenue generation. Thousands of people faced hard times due to the loss of jobs and business activity. Now, after several years, the mining belt of the state is again buzzing with activity after the government allowed transportation of dumps and royalty paid ore. The twin towns of Sawadem and Kurcherem, where most of the ore from South Goa is loaded on barges, are the hubs of the mining activity. फाटले कितलीशींच वर्सां मायनींग सावड्ड्यान बंद आशिल्लें आनी सगळ्यांक सावड्डेकारांक तशेंच सगळ्या लोकांक म्हळ्यार थोड्यांक कितें जालें ट्रक आसा तांकांच त्रास जाता काय बाकीच्यान पूण एक्चुअली मायनिंगाचो इफेक्ट आमच्या एरियान तरी मायनींग बेल्टान सगळ्यांक जातालो ज्याचे ट्रक आसा ट्रक ना ताका सुद्दां कित्याक कोणाचें तरी दुकान आसतलें कोणालें तरी पंचार शॉप आसतलें आनी डायरेक्ट इनडायरेक्ट ताचेर सगळें डिपेंड आसतलें इवन आमचें सावड्डे बाजारांतलें मार्केट सुद्दां ह्या मायनिंगाचेर म्हणल्यार हे ट्रकवाले म्हणत नाल्यार बाकीचे जे लोक आसात तांचेर डिपेंड आशिल्ले. The mining ban meant money would not enter into the lower and upper strata of society. In the mining dependent villages across the state, people would spend less for regular commodities, which further meant less money would enter the local market and therefore would affect even the small vendors in the market. 2012 सान आमगे मायनींग बंद जाल्लें 2012 सान मायनींग बंद जायत सान आमकां इतली सगळीं त्रासां पडलें आनी इतलीं वर्सां आमकां कोणें कांयच हें करना गोवोरमेंटान थोडें हेल्प केल्लें पूण तें आमकां कितें केलो तें सगळें रोखडें काबार जालें आनी तेजें आतां कांयच उरलो ना. आतांच म्हटल्यार म्हयनोभर जायत आयलो गोवोरमेंटान म्हटल्यार टेम्पररी मायनींग अशें आमी म्हणूं शकता तें चालू केलें आनी ताजो फायदो आमच्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक जाला. एक खंय तरी आशेचो किरण आमच्या वाठारांतल्या लोकांक दिसपाक लागिल्लो आसा आनी म्हयनो भितर बरें काम लोकांक मेळिल्लें आसा. म्हाजी गोवोरमेंटा कडेन तशेंच बाकीच्या ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा जें काम चालू जालां तें अशेंच कंटिन्यू दवरपा खातीर प्रयत्न करचे कित्याक आतांच आमी आज आयकल्लें आनी 2.5 मिलियन मॅट्रीक टन हो आतां परत ऑक्शन करता. सो ही आमचे खातीर म्हळ्यार मायनींग बेल्टाच्या लोकां खातीर बरी एक गजाल आसा आनी तो जावन म्हळ्यार जो रेनी सिजनान आमकां जो गॅप पडटा ताजे नंतर सगळ्यांक भंय आशिल्लो आमकां आतां आमी ट्रक चालू केल्या 2 म्हयन्या खातीर जाल्यार 2 म्हयन्यांनी मेयान बंद जालो माल सोंपलो जाल्यार मुखार कितें करतले आमी कित्याक रिपेर करता तो पासिंग बिसींग 1 वर्सा खातीर केल्लो आसता आमचो बाकीचो खर्च जो ट्रकाक केल्लो आसता नवे टायर घातिल्ले आसतात नाल्यार बाकीचें काम केल्लें आसता तें वर्सभर तरी तो ट्रक चल्लो जाल्यारूच खंय तरी ब्रेक इवन पॉयंट म्हळ्यार
नो लॉस नो प्रॉफीट कित तरी 2 पयशे त्या ट्रकवाल्याक मेळपाक शकता. 1 म्हयनो 2 म्हयने काम केले जाल्यार तातूंतल्यान कांयच उरना. सो मदीं मदीं जेन्ना ई ऑक्शन मायनींग चालू जालें तेन्ना अशेंच 2-3 म्हयने काम जालें, खंयची तरी मायनीन म्हाल ओडलो, मागीर बंद केलो. पूण ह्या खेपेक आमकां खंय तरी आशा दिसल्या कंटिन्यू काम चलतलें आनी मे एंड म्हटल्यार तरी सद्या तरी जें सिच्युएशन चल्लां थंय काम बरें आसा. Goa may have been in the green zone, but the villages of Kurcherem and Savadem were already in red. Not because of the deadly COVID-19, but due to the unregulated transport of iron ore, which has its own harmful consequences. The Supreme Court in January this year has permitted 9.5 million tons of iron ore lying at the jetties and plots, which has to be transported within 6 months. The South Collector has issued a standard operating procedure according to which 25 to 30 trucks could ply per hour from the mines. The unregulated transportation choked the road in the morning and causes heavy dust pollution besides the accidents which are rendered the roads unusable for the locals. त्रास केला आसतना मायन ओनरांनी पयलीं कांयच एक काम एक केसलें आमकां तेणी हें दिलें ना. इतलें मायनींग बंद पड म्हणून आमकां कांयच दिलें ना तेणी. पूण आतां तरी मायनींग चालू जालां ते कोण कॉन्ट्रॅक्टरान दिताय, कोण हेका दिताय तेका दिताय, ती पासून आमकां रेट आजून सारकी मेळना आमकां. आमी म्हणलोलें रेट पासून पळय आमकां आहा ती बाबा ती रेट आहा ती 28-72% आमकां दियाय म्हणून. पूण डिझल रेट मार्केट म्हणून आनी ती पासून रेट डिझल रेट मार्केट दिली ना अजून पासून. आतां ते 52 डिझल खंयची रेट खबर ना आमकां. तिची डिझलाची रेट आमकां ते आमकां लोकांक रेट दिताय. 52 डिझल दिताय आनी 28% काडटाय आनी आमकां लेस जाता. जर तो आयची मार्केटार रेट डिझला रेट ती वाडोवली ती तो डिझला रेट मेळ्ळी आमकां आयज आनी बरें मेळटा आसलें. आतां ते 12.10 किलोमिटरांचे अप एंड डावन 20 किलोमिटर जाताय तेजे आमकां ते दिताय 12.50. एक्चुअली कायद्यान चोवपाक गेल्यार डिझल वाडोवले त्या भाशेन जाल्यार आमकां 15 रुपया मेळपाचें. तेंय आजून वयता आमचे अन्याय जायत आहा. हांव गोवोरमेंटांतल्यान सांगूंक सोदतां हे बाबा अन्याय जाता तो तेंचे मातशें तुमी लक्ष दराय आनी आमकां रेट सारकी दिवपाची. आमकां तुमी बसोन तुमी तेंचे हें कर आनी आमकां मिटींग घे म्हणून आमकां कितले फावटी बरोवन दिलो आहा. गोवोरमेंटाक कितले फावटी बरोवन दिलो आहा. सगळे एका आमगे एक मिटींग घे मायनींग चालूच वच्ची न्ही पयलीं तरी आमगे एक मिटींग ना कांय ना हे ट्रान्सपोर्ट चालू कोण तरी वयताय आमगे ट्रक ओनर म्हळ्यार आमकां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. ट्रक ओनर म्हळ्यार हे चालू आहा त्या पोटा भूक लागलो मनीस आहाय ते आनी कोणा रेट कोण हिंसारोप ना कांय ना ते आनी चालू जाता म्हळ्यार धांवताय. आनी मायन ओनरां हेंकां कंडक्टरांक खबर आहा हे ट्रक ओनरां ही दशा ही म्हूण ते आनी कांय हाडली कांय विचार करना डायरेक्ट धांवताय म्हणून अजून तशें आहा. ताका लागून हांव म्हणटा आमकां फोटोवपा वयलें काम बंद करया आनी बरे भाशेन आमगे फायनलायज करया आनी रेट बरी दिया आमकां आनी जाल्यार ह्या मायनींग बरे भाशेन चलतलें. The iron ore was loaded on barges at jetties and taken to the ships at the harbors at Mormugoa. Most of the iron went to China. सो म्हाजी रिक्वेस्ट कितें जें टेम्पररी काम आसा तें परमनंट करून जाता तितल्या बेगीन आमच्यो ज्यो गोंयच्यो मायनींग आसा त्यो खंयच्याय माध्यमांतल्यान बेगीन गव्हर्मेंटान करून चालू करून ऑक्टोबराच्यान जें काम मुखारलो आमचो सिजन म्हणून येता जो आफ्टर रेनी सिजन तातूंत आमकां कंटिन्यू काम मेळटलें अशी म्हाका आशा आसा. कित्याक जें मायनींग चल्लां तेतूंतल्यान आमी पळयतात चडशे लोक एक हॅपिली मार्केट आमचें फुलिल्ल्या भशेन दिसपाक लागला. The locals want mining to continue in full swing even after the SOP ends. There would be no transportation in the monsoon, resulting in all mines shutting down, and revenue will stop again for the locals. Thus, they want to transport all the iron ore now and restart mining back again after the monsoons in Goa. आतां फाटी आतां हें सांग 2-3 म्हयने जाले ट्रान्सपोर्ट चालू जाला सगळ्यांक त्रास जाताय. हांव म्हणना आमी पयलीं सांगलेलें बायपास रोड करया आनी लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करया म्हणून. बायपास तेन्ना करया म्हळ्यार आतां मायनींग चालू ना बायपास खंयच्या हाडून करतले गोवोरमेंटाक मांडलो आमी. पूण आतां तरी बायपास हें थोडें चालू जालें लोकांक डिफिकल्ट आमकां कळटा. तेजे गांव आमी रावपाचें आनी तेजे गांव मायनींग आमी करपाचें. पूण आमकां आमगेल्या भुरग्यांक त्रास जाताय म्हूण आमकां ते त्रास जालो नाकाय. मायनींग जाय आमकां ना म्हणून पूण तो बायपास रोड काडून लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करया. ऑलरेडी स्टार्ट केलेलो पयलीं आमगे पर्यटन भायर आमगे थिंगा हिंगसा स्टार्ट केलोलें तें काम तशें बंद न्हू आहा. खंयच्यान तरी तुमी हें हाडून हें नाल्यार कंपनी अंडर तरी घालून हें बायपास रेडी कराय. आनी कापशां टू हिंगा गुड्डेमाल टू कापशें हो रोड जालो आहा सद्दां आयकूं येता आमकां. पूण कांयच हेंच ना. The truckers drive in a rash and negligent manner,
With narrow village roads and trucks being parked on either side of the road, it becomes difficult for the normal commuters to travel. The solution, a mining corridor, which is basically a bypass through which mining trucks would pass, avoiding mining dust. Due to the movement of the trucks transporting the ore through the villages of Kuchurem and Sangam. मायनींग हे गोंयचो इकॉनॉमीक कोणो हे आमी मानतात आनी ते चलपाक जाय हेंय आमकां दिसता, पण वेवस्थीतपणे आनी सस्टेनेबली मायनींग चलपाक जाय. गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन पयलीं व्हायट पेपर आसपाक जाय की गोंयांत खंय खंय मायनींग आसा, कितलीं वर्सां तें चलतलें आनी तें फेज आउट कशें करपाचें, हे डम्प्स ओपन दवरल्यात ते कशें भरपाचे, उदकाचो रिजर्वोयर्स खंय आसात ती एफेक्ट जावपाना हाची जतनाय कशी घेवप, एनवायरमेंटल इश्यूज कशे सांबाळप, हाचो एक व्हायट पेपर कंप्लीट हाचेर अभ्यास करपाची गरज आसा, की हाचेर व्हडले इकॉनॉमिक्स आसात ह्या मायनिंगाचेर आनी ताचो इतले लायटली आनी विदाउट स्टडी हो बिझनेस असो चलप हें एक गोंयाक लागून म्हाका दिसता खूब धोकादायक एनवायरमेंटली. सो हाचेर अभ्यास बरो जावपाक जाय, कित्याक आमी मायनींग बायपास मागिल्लो, आमी रोड मॅपूय दिल्लो, पण आमच्याय कडेन अभ्यास ना की हे आज मायनींग बायपास केलो जाल्यार मुखार कितलो तेंप हाची गरज आसा. सो तो मायनींग कंपनीनीच करचो असो म्हणून आमी ध्यास दिल्लो त्या टायमार आनी गव्हर्मेंटान हाचे पयशे मोडचे न्ही म्हणून. सो हाचेर खूब अभ्यास जावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आमी सगळे उलयतात ते खुबशे गजाली वाऱ्याचेर आसा. सो इन कॉन्क्रीट म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हाचेर कमिटी अपॉयंट करून बरो अभ्यास करून जे फॅक्ट्स आनी फिगर्स येतात ताजे वयल्यान मागीर निर्णय घेवपाची गरज आसा. पूण आमी सांगतात नाल्यार तो सांगता नाल्यार मायनींग लॉबी सांगता नाल्यार लोक सांगता हाचेर अवलंबून न रावता प्रॉपर डेटा बेस्ड ऑन फॅक्ट्स अँड फिगर्स निर्णय सरकारान घेवपाची गरज आसा आनी सस्टेनेबल मायनींग जाल्यार म्हाका दिसता मायनिंगाच कोणाचोच विरोध ना. Both the government and industries need to take a comprehensive view of sustainable development that should cover dimensions rather than environment, such as stakeholder engagement and consultations, local area socio-economic development, and transparency in the communication and accountability. लोकांचो विरोध केन्ना जाता जेन्ना अतिताय जाता आनी लोकांच्या अधिकारा विरुद्ध धंदो करप जाता तेन्ना लोकांचो विरोध आसता. जर तुम्ही सुरक्षीतप्रमाणे थोडी जर ट्रिपी दिसाक केल्यो आनी एक लॉंग टर्म बिझनेस म्हणून हो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता खंयचोच मनीस मायनिंगाक विरोध करचो ना. In the last one decade, Goa's mining sector has seen both extremes. Now, the mining activity is slowly limping back to normalcy. All the stakeholders need to learn the lesson from the past mistakes for a smooth sailing in the future. The safety and health of people and protection of ecology for posterity should be a top priority for the mining activity to continue without disruptions. Need-based mining and not greed-based mining should be the mantra for a better future.